आमची गोवा युनिव्हर्सिटीची युनिट जी आहे एनएसवायची ती आयज रजिस्ट्रार ऑफ युनिव्हर्सिटी ताका मेळ्ळें आयज विथ द मोस्ट इम्पॉर्टंट इश्यू. खूप दीस जाले आमचे युनिव्हर्सिटीचे हॉस्टेलांत जे स्टुडंट्स रावता तांकां जेवण बरें मेळना. जेवणान किडे मेळटा, किडे अनहायजेनीक फूड मेळटा, क्वॉलिटी फूड मेळत ना आनी एकदां न्हू दोनदां न्हू रिपिटेडली तांकां जेवण बरें मेळना. सो हे जे स्टुडंट्स वेगवेगळ्या वाठारांतून स्टुडंट्स गोंय बसून येता आनी थंय रावता बिकॉज आपल्याक युनिव्हर्सिटी पयस पडटा म्हणून. ते खुबशे स्टुडंट भायले सुद्दां आसा, इंटरनॅशनल स्टुडंट सुद्दां आसा आनी तांकां क्वॉलिटी फूड मेळना. सो हे विशय घेवन आयज आमची जी युनिव्हर्सिटीची कॅम्पस युनिट जी आहा लेड बाय आमचो ऋषभ फळदेसाय तेंच्यांनी आयज युनिव्हर्सिटी रजिस्ट्राराक मेळ्ळें आनी ताका सांगलें की तूं ताबडतोब त्या कॉन्ट्रॅक्टराक मेस कॉन्ट्रॅक्टराक तूं ताबडतोब टर्मिनेट कर आनी ताबडतोब एक नवो क्वॉलिटी फूड दिवपी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक अपॉइंट कर. तो रजिस्ट्रारान सांगला आमकां की तो बेगीचे बेगीन टेंडर काडटलो इन द फर्स्ट वीक ऑफ फेब्रुवारी आनी क्वॉलिटी फूड प्रोवायडर जो क्वॉलिटी फूड दिवंक शकता इन दॅट प्राइस ताका अपॉइंट करतलो म्हणून. आनी रजिस्ट्रारान अशें सुद्दां सांगलें की क्वॉलिटी फूड दिवपा खातीर पयशे वाडोवचे पडटले, फीज वाडोवची पडटली. सो आमी रजिस्ट्राराक ठामपणान सांगला की तूं फीज वाडोव नाका, फीज वाडय नासतना तुमी क्वॉलिटी फूड दिया. समज कॉन्ट्रॅक्टर मेस कॉन्ट्रॅक्टर चड पयशे विचारता जाल्यार ती तुमची जबाबदारी बिकॉज युनिव्हर्सिटी इज अ पब्लीक युनिव्हर्सिटी, इट्स नॉट अ प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी. समज तो पयशे चड विचारता जाल्यार युनिव्हर्सिटी ताका एक्सेस अमाउंट तांचे तर्फे दिवंक जाय. युनिव्हर्सिटी स्टुडंट्सा कडल्यान एक्स्ट्रा पयशे घेवपाचे न्ही. सो आमचो पयलो डिमांड आहा की दे शूड नॉट इन्क्रीज द मेस फीज. आनी ते म्हणटा युनिव्हर्सिटी रजिस्ट्रार म्हणटा आमचे कडेन इतले पयशे ना. सो गव्हर्मेंटा कडेन विचारूंक जाय तेंच्यांनी बिकॉज दिस इज गव्हर्मेंट युनिव्हर्सिटी. चीफ मिनिस्टर सदांच खंयचेय कॉलेजीन वयता जाल्यार म्हणटा की आमचो युनिव्हर्सिटी आमची जी एड्युकेशन आहा ती नंबर 1 आहा देशाची. दिस इज द नंबर 1 एड्युकेशन सिस्टम ऑफ गोवा वेर अ स्टुडंट आफ्टर पेइंग थाउजंड्स ऑफ रुपीज cannot get a quality food. Quality food is a right of every student studying in university. कित्याक हे स्टुडंट जे आहा आपले फ्युचरा खातीर थंय शिकता, आपले फॅमिलीक सांबाळपा खातीर थंय शिकता, डे टू डे लायफान आपली फॅमिलीक हेल्प करूंक जाय, खंय तरी शिकून खंय कामाक लागतलो भुरगो, खंय कामाक लागून बरें आपल्या फॅमिलीक सपोर्ट करपाक जाय म्हणून थंय आपल्या घरातून पयस रावन थंय रावन शिकता. आनी त्या भुरग्याक समज तुमी क्वॉलिटी फूड बेसीक क्वॉलिटी फूड दिवंक शकना जाल्यार गव्हर्मेंटाक लज. आनी आमी रजिस्ट्राराक सांगला समज तुका तुजे कडेन पयशे ना जाल्यार गव्हर्मेंटाक लेटर बरय आनी गव्हर्मेंटा कडसून पयशे घे म्हणून. आनी वी वील ऑल्सो सपोर्ट हिम आनी वी एज एनएसयू ऑल्सो वील मीट द हायर एड्युकेशन डायरेक्टर and also the Secretary of Education regarding this matter. And NSY Goa is with the students and will make sure की समज फेब्रुवारी पर्यंत नवो टेंडर काढना आणि बरो जेवण दिना भुरग्यांक जाल्यार वी विल बी फोर्स्ड टू प्रोटेस्ट एट द एडमिन ब्लॉक and will घेराव the vice chancellor until and unless they give the nice food to the students.